पार्टीचा विजय असो. यशकांत भाई आज जेन्ना मोहनजन निवडून येयलो पयलीं म्हणल्यार धड्यार तुमच्याच एक वाठारान हांगसर येयला कशें पळयता तुमी? ना म्हणल्यार कितें जालें की जेन्ना प्रचारा दरम्यान प्रचार करताले तेन्ना माननीय मुख्यमंत्री गोंयराचे दोतोर प्रमोद सावंत सुद्दां हांगा येयल्ले आनी जडेगांवचे आमी प्रचाराक खऱ्या अर्थान सुरवात केलो. कित्याक जडेगांवच्यान जेन्ना आमच्या नागनाथ बेताळा दर्शन करून प्रचाराक सुरवात केली सुंदर रितीन आमची प्रचाराक सुरवात जाली आनी तेन्नाच आमकां संकेत मेळयले की आमची सीट एक कम्फर्टेबल मार्जिनान आमी जिखताले म्हणून. मिडियाचे खूब जाणां उलयले, प्रत्येक आपल्याक जाय तशे भशेन उलयले, पूण तेजो हांवें तेन्ना खंय तरी काले बायट दिता सांगलें ताजो कसलोच आमचे परिणाम जावपा ना. आमचे लोक आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते हेंनी सगळ्यांच्या प्रयत्नान आयज आमी जवळ जवळ 1000भर मतांनी लीड येवन हो सीट परते एकदां भाजपा कडेन दवरले कडेन आसा. भाई जेन्ना मोहनभाई जेन्ना निवडून येयलो आनी पयल्यान पयलीं तुमच्या घरा कडेन येयलो तुका मेळपा खातीर कशें पळयता तुमी? कारण आमी जे पद्दतीन हें घेतलें आश्रम आनी हें घेतलां ते हेजेर ताका खबर आसा की राजेंद्रान बाबा कितें केलां आनी हो सीट येवपा खातीर राजेंद्रान कसले एफर्ट्स घेतल्यात ते तांकां खबर आसा आनी ताका लागून ते म्हाजे फुडें येयल्यात. संजय भाई दोन उतरां. की खबर आहा की आतां सुशांतान सांगलें आनी आमचे राजन भाऊन सांगलें की आमकां हो प्रत्येक जेन्ना आमी देवळा कडेन येयले बेताळाचे तेन्ना आमकां एक अशें स्ट्रायक जालें की हो सीट 100% येतलो आनी आमकां इतको विश्वास आशिल्लो की आमी ग्रासरूट लेवलाचेर काम करता आनी प्रत्येक बुथाचेर कशें कितें लोकांची पल्स आहा हें आमकां खबर आशिल्लें आनी आमकां इतको विश्वास आशिल्लो की सावड्डे पंचायती आमी मॅक्झिमम लीड दितले हें आमकां विश्वास आशिल्लो. आनी जे मेन रोल जे आमकां बूस्ट मेळ्ळें जेन्ना आमकां राजेंद्र भाऊ आमचे बरोबर रावलो तेणें कांय कमी केलें ना. जेन्ना कितें सांगलें कितें सांगपाचें किंवा म्हाका खबर आसा की तेणें खुबशे वोटरांक घरा कडेन आपोवन सांगलें की अशें तें जावपा जाय आमकां सपोज एक भारतीय जनता पक्षा बरोबर रावया जे दोनूय पक्षा बरोबर रावया आनी तेजें सहकार्य हे खूब मोठें आसा आमचे जे कॅन्डिडेट मोहन गांवकार निवडून येवपाक. सरपंच थोडक्यात आयज आमची सगळी सावड्डे वाटेच्यान तशेंच आमचे सगळे जे कार्यकर्ते मेन कार्यकर्ते आसल्या तेजी सगळ्याचे सहकार्यान आनी सगळे आमची सावड्डेची समर्थक आहा ते सहकार्यान आयज आमी पार्टी जिखली. ह्या पार्टी वटेच्यान आमचो कॅन्डिडेट जिखलेलो आसा. सगळ्यांक पयलीं सावड्डेचे आमी सगळ्यांक समर्थकां तशेंच जे ग्रासरूट लेवल आमचे बरोबर सगळ्यांक काम करता तांकां सगळ्यांक मोहनभाई वर अभिनंदन म्हणटा कित्याक हो विजय आमचो एकट्याचो न्हू कॅन्डिडेटाचो न्हू सगळे लोकांचो जाल्लो आसा. नितेश भाई हांवें पयलींच सांगलें आहा भाशणां की ही परंपरा बीजेपीची दोनूय सीटी निवडून येतली हें सांगलें आसा आनी पयलीं भाशणां सांगलां हो विजयाचो संकेत आमचो जाल्लो आसा. इतलेंच. मोहनभाई तुमचे खातीर राजन भाईन खुबशें काम केल्लें आसा तुका निवडून हाडपा खातीर कशें पळयता तुमी? हितून मातूय दुबाव ना. आमचो राजन पात्रांव जो आहा पळय न्हू तेणी आमचे खातीर भरपूर काम केलें आसा. इवन CM आमगे डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजे घरा कडेन स्पेशल येयल्लो आनी तेन्ना सांगलें की बाबा आमी तेणें सांगलें उतर दिल्लें दोतोरा आमगेल्या की बाबा आपूण तेजे खातीर भरपूर काम करतलो आनी तेणें तें प्रूव करून दाखयलां. दोनूय गुड्डमार जावं मागीर धड्यार जावं इवन सावड्ड्यार सगळे कडेन तेजे टोटल तेगे कंट्रोल आहा आनी तेणे सुद्दां ते बेनिफीट आसा तेणें आमकां दिल्ली आसा. हांगा तुमी जाणा आसतलें पळय आतां आमी पळयता जेन्ना आमगे कावंटींग जालें तेन्ना जेन्ना सावड्डे पंचायतीचे जेन्ना बूथ येयले पळय 36, 37, 35, 36, 37, 8 हे जे बूथ येयले पळय हिस्पा भायर आमकां एक हें घेवन येयले लीड घेवन येयले. तेन्नाच कळ्ळें की सावड्डे जो आमचो व्हडलो आहा पळय सावड्डे जितले लोक आमगे सरपंच सद्या आमचे कडेन आहा आमगेलो डेप्युटी सरपंच आहात जावं पंच आहा जावं आमगेलो संजय नायक जो आमगे सिनियर हे सगळे जे आसा पळय सद्या आतां आनी सगळे संकेत जावं हे बाकी सगळे राजेंद्र नायक सारको हे सगळ्यांनी सावड्डेच्या लोकांनी चड म्हाका हें केलें आसा बेनिफीट दिला म्हाजे खातीर तें काम केलें आसा आनी तेणी म्हाका निवडून दिल्लें आसा. सांगपा म्हळ्यार कितें आसा अशे खूब जाण असले मिडियाचेर उलोवपी तेणी आमची कितें आमकां जे आमी प्रत्येक फावट पयलें आसा आमगेले लोक उलयताले कोण सरपंच उलयता पंच उलयता जे आमचे कोण कार्यकर्ता आहा जे कोण आमगे गांवचे मेन आहा ते उलयता. आमी कोणा हायर करून नासले भाड्या बैल आर्किटायप कारण तेणी तशें केल्लें आसलें की भाड्या बैल जे तेणें स्पेशली पयशे दिवन आमच्या गांवां हाडले आनी ते खूब टिका बिका करताले पूण लोकांनी तांकां उतर दिलें आसा आमचे कडेन वोट दिवन बीजेपी शिवाय हांगा पर्याय ना. सावड्ड्या प्रत्येक फावट बीजेपी लीड आसा आनी फाटले जितले फावट जिल्हा पंचायत जेन्ना जालें इलेक्शन प्रत्येक टायमा सावड्ड्या म्हणटा बीजेपी येयल्लो आसा. हे भाड्या बैल जे आसा पळय हे बीजेपी कसले कार्यक्रमां आमी तांकां इनवॉल्व करून दिवपा ना. इवन हांव गव्हर्मेंट कडेन सांगता की बाबा असले जे लोक आहा पळय हे जे पयशे घेवन जे आपल्याला हें करता मिडिया चलयता हेंचेर एक्शन जावपाय म्हणून तेजे कांय कंट्रोल ना. पयशे घेतले कोण कितें उलोवप आनी जे डेव्हलपमेंट म्हणटा आनी कितें म्हणटा तुमी रावता खंयचे भायर रावता सांगे आमचे एरियेन ना तुमगे लिंक ना तुमकां कांय खबर ना तुमी हांगा उलयत आसा हें कितें चल्लां कितें हेजेर कंट्रोल येवपा जाय गव्हर्मेंटान हेजेर एक्शन घेवपा जाय अशें म्हाका दिसता.